हय, शिरोडा मतदारसंघात गेले 4 महिने हांव प्रचार करता आनी म्हाका प्रत्येक घराघरात बरो रिस्पॉन्स मेळपाक लागला। कारण गेले 30 वर्सांत ह्या मतदारसंघातल्या प्रत्येकाक गृहीत धरून वापर केल्लो आसा ह्या लोकांचो। आज ह्या मतदारसंघातले लोक जागे जाल्या, तांकां कळून चुकले की हे जे पयलीं आमदार आशिल्ले आनी आतां कोण उडयो मारता ते फक्त स्वार्था खातीर ह्या मतदारसंघात निवडून येवपाचो प्रयत्न करता। आनी आज हे लोकांक कळून चुकले कारणान जवळ जवळ 80% लोक जे आसात, मतदार जे आसात, ते मोगो पक्ष फाटल्यान आसात। कारण मोगो पक्षाचे गेले 15-20 वर्सां त्यांनी हें काम बाकी कडेन पळयल्लें आसा आनी त्या खातीर हो सपोर्ट म्हाका आज आसा। इतलो सपोर्ट आनी इतली बीड पळोवपाची कारण कितें जावंक शकता? कारण म्हणजे पयलीं म्हणजे 2 वर्सां पयलीं जो निवडून आयला त्याने परत उडी मारली आनी तोच परत उबो रावता। एक जादूसो जाला। कितें लोकांक कळना हो जादू कित्याक जाला, लोक विटल्यात आनी त्या खातीर ही भीड एकदां भायर सरिल्ली आसा की लोकांच्या कौलाच्या विरुद्ध जो निर्णय त्या आमदारान घेतला ताका डिफीट करपाक लोक भायर सरलेले आसा। अशें तो सद्याक BJPचो कॅन्डिडेट तो म्हणटा की फाटल्या 3 म्हयन्यांनी देखून आपण खूब डेव्हलपमेंट केल्या, तेज्या पयले डेव्हलपमेंट केल्या। सो जेन्ना डेव्हलपमेंट इतले जालें जाल्यार तुमचे मुद्दे कितें? डेव्हलपमेंट केला जाल्यार उडयो मारपाची गरज नाशिल्ली। आमी 19 वर्सां एकाच पक्षांत आसा कितें आनी ह्यांनी उडयो मारपाक गरज नाशिल्ली। डेव्हलपमेंट केला, आपल्या स्वार्थाचो डेव्हलपमेंट त्यांनी आपलो स्वताचो डेव्हलपमेंट केला। तो कोणाचो डेव्हलपमेंट केला तो सांगना, त्याने स्वताचो डेव्हलपमेंट केला। लोकांक सगळे गजाली खबर आसा आनी त्या खातीर लोक आज पेटून उठल्या। कारण लोकांक आज हांगा एम्प्लॉयमेंट ना, लोकांक आज हांगा उदक नाशिल्लें, आमी उदकाची खूब ट्राय केली। तुका खबर आसा आज हांगा रेंज ना, आज हांगा इंटरनेट ना। भुरगे खूब आज 21व्या शतकांत आमी आसा। आज प्रत्येक भुरग्याक इंटरनेट लॅपटॉप हो जाय पडटा शिक्षणा खातीर। ते भुरगे आज शिरोड्या वता किंवा मेन रोडार वता आनीक रेंज सोदता, ही सिग्नल सोदतात। म्हणजे तूं पळय ही हांगा तरी बरें आहा, तोल्ला यो तूं माकडसाय तूं त्या सायडीन यो, थंय तूं पळय थंय रस्ते ना, रेंज ना, थंय M.Com, B.Com, B.Sc, M.Sc, LLB जाल्ले भुरगे आसा। रातचे येता, रेंज सोदता किंवा शिरोडे वचून ते एप्लिकेशन करता। दुसरेच कॉल आयल्यार तांकां कळना, कारण परत शिरोडे येवचें लागता सायबर कॅफेत। अशी परिस्थिती ह्या वाठारांत आसा आनी हांव आयकता हो डेव्हलपमेंट केलो, तो डेव्हलपमेंट केलो, तें केलें, बांयां मारल्या, खूब आयकता। टाकयो बांदल्या त्यो सुक्यो आहा त्यो बी आयकता। उदक ना म्हणटा ना ते आमी जी गरज आसा ती लोकां पर्यंत पावयता, ते कांय ना। गरज जी लोकांक आहा ती पावयता आनी ह्या वाठारांत ज्यो अडचणी आसा, जे लोकांक खूब अडचणी सतयता त्यो पूर्ण करपा खातीर आमी लोकां कडेन 3 वर्सां मागल्या आनी ती 3 वर्सां सगळे मतदार म्हाका दितले अशी म्हाका गॅरंटी आहा। ह्या शिरोड्या मतदारसंघा खातीर आनी तुमी बसल्याच म्हणून खूब कितें तुमकां सोंसचें आनी भोगचें पडलें। पळय, ह्या मतदारसंघात उबो रावपाक खुबशे भोगचें लागलें हें सगळ्यांक खबर आहा। म्हाजो फॉर्म पर्यंत भायर उडोवपाची ट्राय केली आनी आतां तर ह्या लोकांक म्हाज्या बरोबर भोंवता म्हणून धमक्यो येवपाक लागल्या। रातच्यो सकाळच्यो मोठ्यो मोठ्यो धमक्यो येता। कितें पूण लोक आज धमक्याक भीक घालनासतना म्हाज्या बरोबर भोंवता। हे मोठें मीठ घालता। इतली सरकारी यंत्रणेचो हें जाता, फायदो घेतात। आज जे उमेदवार भाजपाचे रावल्या ते सरकारी यंत्रणेचो गैरफायदो घेतात आनीक लोकांक तरेतरेच्यो अफवा पसरयतात, सोशल मिडियाचेर अफवा पसरयतात। पूण एकूच सांगूंक सोदता, ह्या अफवाचेर विश्वास दवरूं नाका। विरोधक BJPचे कॅन्डिडेट आनी बाकीचे कॅन्डिडेट भिवन आसा भितरल्यान कितें आनी त्या खातीर एक जादू करून ते निवडून येवपाक सोदता। अफवा पसरोवप किंवा फॉर्म भायर उडोवप आनी कितें करून म्हणजे जादू करून कितें, पूण तें शक्य जायना। शिरोडेचो प्रत्येक मतदार हो जागृत आसा,
आनी योग्य रित्या मतदान करतलो अशी म्हाका एक अपेक्षा आसा आनी ते करतले. कितले इम्पॉर्टंट जाला हें सीट तुमकां जेन्ना तुमी पळयलें की तुमचे भाव डेप्युटी CM आशिल्ले 7 दिसां भितर तांकां काडले बिकॉज एक आश्वासन दिल्लें म्हणटा की तुमी भायर एक सांगता ह्या भाजपाच्यो गजाली म्हाका सांग हांव भाजपा बरोबर खूब वर्सां काम केल्लें आसा. त्यांच्यो गजाली म्हाका सांगपाचें ना. त्यांची ही सैतानी राजकारणी वृत्ती जी आसा आज जी तयार जाल्या मनोहर पर्रीकरा नंतर सैतानी राजकारणी वृत्ती एक गोंयांत ह्या राजकारण्यांनी तयार केल्ली आसा. कितें ती उलथून पाडपा खातीर आज सगळे जाण एक कडेन आयल्या आनी ती उलथून पाडपाची आज गरज आसा आनी ते आमी पाडटले. तुमची जी मित्रता आशिल्ली मनोहर पर्रीकराच्या बरोबर हो भाजपाच्या बरोबर जेन्ना पर्रीकर साहेब आले तेन्ना ती आतां काबार जाल्या उरल्या. पर्रीकरा फाटल्यान भाजपा सोंपलो अशें लोक उलयता. हांव न्ही कळ्ळें न्ही आज लोक उलयता पर्रीकरा फाटल्यान भाजपा सोंपली हें लोक उलयता आनी हें तुमकां 23 मेक कळटलें गोंयांत भाजपा. कारण पक्षूय खंय पळयता कित्याक फाल्यां समज तुमी येयले जाल्यार तुमी मोगो तूं म्हाका सांग सहकारी म्हणून गेले कितलेशा वर्सां तेंचे बरोबर काम करता आनी एका रातीत ते 2 आमदार व्हरता आनी सुदिना सारक्याक ज्याने तेंच्या खातीर काम केलां ताका ते काडून उडयतात. कसली सुचना दिसना. ही कसली राजनिती. मोगो पक्ष केन्ना आनी तांकां मित्र कशें पळयतले आतां ते फुडें पळोवया. ते कांय ना आतां मित्र पळोवपाची हय मित्र पक्ष पळोवपाची. आज जी BJP आहा ती काँग्रेस BJP आहा. आज खरी BJP गेली काँग्रेसले फोटून BJP येवन काँग्रेस BJP जाल्ली आहा. कळ्ळें न्ही. आनी ती सगळी काँग्रेस BJPच उरतली. एट द सेम टायम सर आनी एक म्हणटा जेन्ना दीस इज अ डिफरंट इशू बाबूक आनी तुमी पावसकाराक कशें पळय ज्या पावसकाराक तुमी टिकेट दिली बाबू असगांवकाराक तुमी हाडले तुमच्या हितून हाडले. मगो पक्षाक जे धोका दिवन गेल्या ते केन्ना वयर सरूं ना केन्नाच वयर सरूं ना. आनी हे बी दोगूय फुडल्या इलेक्शनाच्या रिजल्ट नंतर तुका कळटलें ते खंय आसतले ते. फुडलें इलेक्शन जावन कितें पलट जावंक शकता सगळे आख्खे गोंयचे अख्खो इतिहास बदलूंक शकता अशी आज गोंयांत परिस्थिती आसा. ह्याच इलेक्शनाचेर गोंयकार दाखोवन दितले की बाबा सरकार हें चलता म्हणजे सारकें करता की ना हें ह्या रिजल्टाचेर तुका दाखोवन दितले. थोडे जाण म्हणटा धवलीकाराची पार्टी इज इट धवलीकाराची भिरांत ओ धवलीकाराची पार्टी जाल्यार इतलो जनसमुदाय कित्याक येतलो आशिल्लो. मोगो पक्ष हो गेल्या 55 वर्सां गोंयांत अस्तित्वांत आसा आनी 55 वर्सां गेले भाऊसाहेब बांदोडकर नंतर सातत्यान बहुजन समाजा खातीर काम करता. आज पुण्यायी भाऊसाहेबाच्या पुण्यायीन आज तो पक्ष आमचे कडेन आसा आनी आमी ताका बरो फुडें नेटान व्हरपाचो प्रयत्न चालू आसा. पूण आमी जें काम करता मोगो पक्ष हे बहुजन समाजा खातीर गोरगरिबा खातीर काम करता म्हणून हो जनसमुदाय आज आमचे बरोबर आसा. 2 आमदार आयले आनी गेले म्हणून मतदार वचूना कार्यकर्ते वचूना हें लक्षांत दवरा. अशे कितलेशे मोगो पक्ष आमदार आयले गेले पूण मोगो पक्ष हो कार्यकर्त्यांच्या आनी मतदाराच्या बळाचेर आज पर्यंत उबो आसा आनी फुडें उरतलो. तुमी एक म्हटलें हिंगा मोबायल रेंज ना लॅपटॉप ना आनी ते तशे विशय कितें आसा शिरोड्यान आनी कितें जालें आनी सांगलें न्ही तुका तुमी तुमचे खंय टॉवर घालपाचे प्रयत्न जावना नवे ट्रान्सफॉर्मर खंय घालपाचे तयार जावना स्ट्रीट लायट खंयच घालपाचे प्रयत्न जावना उदकाचे पायपलायन बदलपाचे प्रयत्न जावना. बस स्टँड केला तो एक गोठ्या सारको बांदून दवरिल्लो आहा थंय. कितें आसा तुमचे कितें प्लॅन. आमचे प्लॅन आसा नवो बस स्टँड बोरये फीश मार्केट मागीर सिद्धनाथाचेर टुरिजम सॅक्टर लोकांक पयलीं गरज जे रस्ते आसा उदक आसा लायट आसा हेका प्रोत्साहन आनी अनएम्प्लॉयमेंट हो पयलो प्रश्न सॉल्व करपाचें ध्येय म्हाजे बरोबर आसा. कितले टार्गेट पळयता तुमचे. म्हजी टार्गेट मोर दॅन 15,000 वोट्स 15,000 वयर मतां पडून हांव मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतलो. आनी एक म्हणटा पळय जेन्ना तुमी एकले भोंवता लोकां तुमच्या वोटरांक घेवन भोंवता दुसरे आसा पळय ते मिनिस्टरांकूय घेवन भोंवता कोलेशन पार्टनर्सांक तुमचें कितें म्हणणा. ह्या मिनिस्टरांक एकूच सांगूंक सोदता हांव थंय प्रियोळा सगळ्या काबार केला आनी फौजी रोडा आयलो पळय न्ही आनी शिरोडेच्याय लोकांक काबार करूं नाका. पयलीं प्रियोळा लोकांचे सगळे समस्या सोडपा शीक आनी मागीर शिरोडे येवन बातां मार म्हणून. फुडलें तुमचें हें शिरोडे आसता प्रियोलूय साफ करतले तुमी. सगळे फोंडा तालुका साफ करतलो हांव एक फक्त प्रियोळा आनी शिरोडा फूल फोंडा तालुका आनी त्याच्या नंतर सावर्डे पेडणे कुडचणे हें सुद्दां निवळ करपाची तयारी आमी दवरिल्ली आहा.
पूण आतां खंय तरी कोण येवन हांगा सांगता की तुमी लाचार जावं नाका, स्वाभिमान धरात। आनीक खंय तरी एक आमचो कोण हांगा पयशे वांटून हे करून ते करून हांगा लाचारी करता। पूण हांव सांगूंक सोदतां, जर तर आमी हे एमजी पार्टी वांगडा भोंवन तर अशें कांयच घेयनासतना भोंवन तर आमी लाचार अशें दिसता, जाल्यार ओपोजिशन जे पार्टी आसा ते जे आसा पळय न्हू, ते पयशे वांटून तेंचे वांगडा जे भोंवता तेंकां आमी कितें म्हणपाचें? आमी आतां इतले तेंप हांगा भोंवतात, एक 4 आणे 1 रुपया घेयनासतना, कसली अपेक्षा करिनासतना आमी भोंवतात। आतां ओपोजिशन जे पार्टी आसा आमी खूब जाणां कडेन आयकतात आनी आमकांय थोडे अशे कोण तरी येवन सांगतात आमकां कांय ना मरे, कांय ना मरे अशें म्हणून विचारतात। तेन्ना आमी तांकां सांगता, बाबा रे, आमी ढवळीकरा फुड्यान जे आसा पळय आमी न्हू, ते आमी पयशे घेयनासतना भोंवता, फक्त डेवलपमेंट आनी खंय तरी जॉबा लागून। आनी ते सायडीच्यान ते आमकां विचारता, आमकां कांय ना थंय अमकें वाडटा तमकें वाडटा। हांव तांकां सांगूंक सोदतां की ज्या जाग्यार वाडटा त्या जाग्यार वसाक, घेयात आनी खायात आनी विचार करून वोटींग करात। आतां दुसरो आमकां सांगला स्वाभिमान राखा म्हणून। आतां आमी स्वाभिमान राखून स्वाभिमानी जो मनीस आसा एमजी पार्टीचो, तेजे वांगडा आमी स्वाभिमानान भोंवतात। आतां जो पळय स्वाभिमान कोणें पळय राखोना, तो हे सायडीन ते सायडीन पळय गेला, ताका पयलीं शिकया स्वाभिमान कितें म्हणटा तो। आनी तुमकां एकय सांगता, आतां तो स्वाभिमानी मनीस पळय आसा पळय न्हू, तो काँग्रेसींतल्यान बीजेपी गेला, तो आतां तुमकां सांगतलो खंय तरी सांगतो आपूण 300 जॉब दितलो, डेवलपमेंट करतलो। तुमकां एकच सांगता, तो एक झाडा वयलो किरकिरो। जेन्ना झाडार बसता तेन्ना किरी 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 करून बॉब मारता आनी झाडार बसता, आनी मागीर तो ओग्गी रावता। ह्या इलेक्शना टायमारूच तो किरकिर करून बोवाळ मारतलो आनी इलेक्शन जातकीर ओगी बसतलो। इतलेंच तुमकां हांव मागता की आमी जो आसा स्वाभिमान राखला, सुदीन ढवळीकरान डेप्युटी सीएम ह्या शिरोडा मतदारसंघाच्या लोकांक लागून उडयला। तेज्यान जातालें, आपूण हांगा रावना, आपणालें सीएम पद आपणाक जाय, डेप्युटी सीएम आपणाक जाय, पूण तो तें आयकलना। आनी तो आमकां खंय तरी आमकां शिरोडा मतदारसंघाच्या लोकांक वालोर दिवपा लागून, खंय तरी एक मान दिवपा लागून तेणें डेप्युटी सीएम सोडले। ताका लागून हांव शिरोडेच्या मतदारसंघाच्या सगळे लोकांक एकच मागणी मागता की तुमी जे सुदीन ढवळीकरान बलिदान दिलां, जे आमकां शिरोड्याच्या लोकांक लागून, ते बलिदान व्यर्थ करूं नाका। तुमी ते बलिदानाचे ताका 23 तारखेर तुमचें मत शिवा मारून ते बलिदानाचें फळ दियात, इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता। आम्ही अन्नासता रावपाना आनी आमी पयलीं पासून उलयताले कितें, हो सुजीन ढवळीकर आमची हांगा शिरवाड्यार रावतो म्हण, तो रावना। आनी ह्या कोण तो हो सुभाष हाडून कांयच तुमार करूना। 40 वर्स सुभाष हाडला आमी, पूण आमकां कांय ना। तुमकां बाय कोण मान दिली? बाय सांग। बाय यानबान दिल्या दिपकान, दिपक ढवळीकरान। हय, ह्या फुड्या आमगे काम करता म्हणून आमकां हें आसा। म्हणटा पळय 25 वर्सां पयलीं हांव ह्या गांवांत पंच म्हूण आसलो आनी त्या टायमार सुभाष शिरोडकार आमदार आसलो फर्स्ट टायम। म्हाका दिसता सुभाष शिरोडकाराली मिटिंगो हांवें कितले फावटी अटेंड केल्यो, तेजे फुड्यान बसून ड्रिंक्स सुद्दां पिलो प्रत्येक मिटिंगेक। ड्रिंक्स म्हळ्यार कितें,
फक्त सॉफ्ट ड्रिंक अल्कोहोल ड्रिंक्स यांना अजूनपर्यंत घेईना, फक्त सॉफ्ट ड्रिंक पिऊन येयला. आणि आता सुद्धा एक 2 पावटी मिटींग अटेंड केल्या आहे, पण अजूनपर्यंत तेणी आमच्या गांवाक म्हणटा तें अशें कितें एक उरा सारकें काम कितेंच केल्लें अशें म्हाका याद ना. केलें तेणी एक थोडक्यात भितर आमच्या गांवांत एक लायट पेटयल्ली तेणी तेजे तो आमदार आसतना. पूण मेन म्हणटा कितें पयलीं उदक जाय गांवांक लोक जगतले जाय जाल्यार मेन उदक जाय. उदक नासतना मनीस जगोंक शकना. आज बारीक पक्षी म्हणटा ते सुद्दां आमी उदक भरून दवरल्या ते पिवंक वयर सावन घरा कडेन येतात. शेवणी सुद्दां शेवण्या लागून सुद्दां आमी ताट भरता आनी घरा कडेन दवरतात. कारण कितें मनीसपण आसा आमकां. मनशाक मनीसपण आसा तें म्हणून मनशान तें काम करचें पडटा. जनावरांक सांगूंक कळना, पूण आमी मनीस जावन जर जनावरां सारके वागले जायत कांय उपेग ना मनीस जावन. पूण काही मनीस अशे जनावरां सारके वागतात, मनीस आसा ते मनशांक पळयनात. हें कोण करता? आमचेच मनीस करता. पूण बाब सुनील ढवळीकरान एक उतरान आमच्या 15 दिसा भितर बांय कंप्लीट रेडी करून दिल्या. आनी ते बांयचे म्हाका दिसता हांव जिता आसतना हें उदक खावंक मेळटलें आमकां. आनी गांवाक सगळ्याक कळटलें की खरोखर बाब सुनील ढवळीकरान आमचें कितें तरी काम दिपक ढवळीकरान काम केलां म्हणून. हें सगळें दाखोवन दिवपा जाय म्हणून हांगा 4 भितर उलयलां. इवन ओपोज करपा लागून न्हू, पूण काम खरोखर कोण करता हें प्रत्येक गांवांक कळोंक जाय. काम करून दिलां. प्रत्यक्षांक पळयल्यार मेळटा, तुमकां व्हिडिओ कॅसेट करूं मेळटा पळयल्यार बांयचें काम करून दिलां तें. सुभाष शिरोडकरान काम करुना म्हणा, सुभाष शिरोडकरान काम खूब केलां, पूण अजून पर्यंत सुभाष शिरोडकरान निवडून दिल्लो आतां 1.5-2 वर्सां जालीं, परत सुभाष शिरोडकरान आमच्या कडेन पांय सुद्दां दिलें ना. पळोवपाक सुद्दां येयना कितें केलां काय म्हणून. एकदां येवन गेलो तो हांगा फर्स्ट मिटींग अटेंड करून गेले, पूण तेजे सुद्दां गेले की गांवां भितर आमच्या कितें तरी जालें मातसो वाजसो. आतां परत येतलो कॅन्डिडेट आहा हे इतले येतना न्हू, पूण कॅन्डिडेटान मात तरी मनीसपण हें दवरूंक जाय प्रत्येकान. कारण तुमी जशें नांव हें करपाक सोदता तें गांवां उदरगत केलें तर गांव नांव वयर सरता न्हू. कोण कॅन्डिडेट जातो आतां तेजें नांव आमी कित्याक घेतात? सुनील ढवळीकराचें नांव कित्याक घेवंक शकलें? तेणी कितें तरी आमकां करून दाखयलें. म्हण देवा सारको पावलो न्हू तितून आमकां ताबडतोब एक पंप बसयना जाल्यार राजू घालून तर तितून उदक काडून आमकां उदक पिवंक शकता.